फाल्यां आमची विधी चालू आसतली। 19 तारखेक कलश प्रतिष्ठापना आसतली, 20 तारखेक मुर्ती प्रतिष्ठापना आसतली आनी सांजचो आमचो फॉर्मल प्रोग्राम आसतलो 8 सुमार। ते भायर आमचो 7 सुमार स्वरक्षय होय म्युजिकल कार्यक्रम आसतलो। सांगपाक म्हणल्यार देवळाक 128 वर्सां जाल्यां आनी ह्या 128 वर्सांची हे देवूळ म्हणल्यार पयलीं हे पांडुरंग रामचंद्र सहकारी हाणें पादुका हाडिल्ली। ताजे नंतर आमचे एक सावड्डेकार पारव्याकर म्हणून आशिल्ले, ताणें हांगा मुर्ती स्थापन केली आनी बारीक घुमटी आनी अशें करून ताजे नंतर एक बारीक जो एक सभामंडप काडलो 1951 म्हणल्यार ही आनी तो सामको कंप्लीट जीर्ण जाल्लो। मागीर हांवें हे प्रपोजल आमच्या आमदारा कडेन व्हेलें। आमदारान हे सगळें येवन हांगा पळयलें परिस्थिती कितें आसा ती आनी ताबडतोब ताणें तें हातान घेतलें सभामंडप बांदपाचें। ताजे बरोबर हांगा बाजून घरां आशिल्लीं, एक आमचो शेखर काकोडकर तांची फॅमिलीचें आनी आमच्या सावड्डेकाराचें। तर ती आमी ताचे कडेन विचारलें तेन्ना ताणें आपले स्वखुशीन तें घर आमकां ताणें काड म्हूण सांगलें कोणें शेखर काकोडकरान। आनी त्या खातीर हो परिसर इतलो जो स्वच्छ दिसता तो त्या खातीर हांव सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक। कारण हे जे इतली तुका हांगा पळय सुशोभीकरण दिसता हे सगळें भाऊच्या हातान जाल्लें आसा आनी 128 वर्सांचें देवूळ ताच्या हातान जावप म्हणजे ही सादी सोपी गजाल न्ही। कारण हाजे पयलीं कितलेशे आमदार जावन गेले पूण कोणा हांगा कांयच करपाची कोणेच कांयच करूं ना। पूण एक भाऊच्या एक विजनान हे सगळे एक सावड्डे तशें सावड्डे फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळीं जी देवळां आसात पळय भाऊन सगळीं हातान घेतिल्ली आहा। म्हळ्यार तुमी धड्यार चलात ताजे मुखार साकोड्डे वतात, सातेरी पिसांनी कोडले चलात म्हळ्यार सगळी कंप्लीट जी सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीची देवळां आशिल्ली ती भाऊन सगळीं हातान घेतिल्ली आसा। हो विशय येयलो म्हाजे कडेन बाप सावड्डेकारान हाडलो आनी एक दीस कितें जालें की हांव बरो नंतर आमी येयल्ले हांगा तेन्ना म्हाका तेणी ती हिस्ट्री सांगली ह्या देवळाची की 127 वर्सांची पयलींची देवूळ अशी परिस्थिती आसा। हांवें ताका म्हणलें की आमी खंयच्यानूय जर वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटाच्यान जर समज कितें करूंक जर मेळटा जायते तर तो विशय म्हणल्यार आमी हातीक घेवया। आनी त्या दत्त महाराजाच्या कृपेन तो विशय आमी हातीक घेतलो आनी हातीक घेवन तुका सांगता हांव की 1 वर्स जावचे पयलीं तें जालें कंप्लीट। मागीर बाकीचे डिपार्टमेंटाचे तळी करपाक म्हण बाकीचे लायटनींग म्हण अशी ज्यो गजाली आसा त्यो शक्य आसा सरकाराच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यो गजाली करपाक घेतले आनी आमी ठरयलें की बाबा 20 तारखेक एप्रिलाचें जर आमी जर उद्घाटन केलें जाल्यार तें काम तितलें जोरान जातलें आनी कंप्लीट जातलें अशें ठरयलें आमी। तारीख ठरयली जाल्यार तें जायना म्हण त्या दृश्टीकोनांतल्यान कितें केलें की 20 तारखेक आमी उद्घाटन करपाचें ठरोवन आज जी सगळी पळय जी हें आसा पळय न्ही सुरवात जाल्ली आसा देवस्थानाची सुरवात देवाच्या मुर्तीची स्थापना करपाक बाकीचे तेजे पयलींचे जे पळय कितें काही विधी आसता त्यो सुरवात जाल्ली आसा आनी एक 20 तारखेक हो प्रोग्राम सगळो कंप्लीट जातलो आनी सांजेय ताजो प्रोग्राम आमचो एक आसा पब्लीक प्रोग्राम जाका आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतूय आसा। मागीर बाकीचे हे सगळें काम करपाक आमचे मंत्री WRDचे सुभाष शिरोडकर त्याच प्रमाणे हे सगळे वयले वरिश्ठ अधिकारी जे आसा ते जाले। सगळ्यांत इम्पॉर्टंट कितें आसा तुका सांगता हांव तेवा की हे हांगसरले लोक ह्या वाड्या वयले आनी तेंची इच्छा आनी तेंची जी पळय एकजूट आनी ज्या पद्दतीन तरी सगळ्यांनी पळय जे पळय श्रम आनी एफर्ट्स पळय घातले आनी तें काम करपाक ते सामकें वाखाणण्या सारकें आसा। आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान हेच न्हू अशी मतदारसंघाचे कितलेशे प्लेसीस जे टुरिजमाच्या टुरिस्टीक इम्पॉर्टंट प्लेस आमी कितें करपाक सोदता की हो जो कंप्लीट जो परिसर पळय आसा पळय सावड्डे मतदारसंघ हो देवळाचो गांव जावचो अशी एक म्हजी जबरदस्त इच्छा आसा। नमस्कार, आमी सावड्डे मतदारसंघाक भितर आसा, सावड्डेच्या दत्तवाडी ह्या गांवाक आसा। आमी पळयतात खंयचेंय जर काम जर हातीन घेत जाल्यार तें पूर्णत्वाक वचपाक जाय तेन्ना त्या कामाक खंय तरी एक पूर्णविराम मेळटा। अशें तें काम जें आसा आनी पळयता आमचें जे 128 वर्सांचो इतिहास आसलें अशें देवूळ जें आसा तें दत्त मंदीर जें खंय तरी हे जे पयलींच्या काळाक लाकडी आसलें आनीक तें जर्जर जाल्लें आनी लोकांक दिसलें की हें देवूळ खंय तरी कॉन्क्रिटात जावपाक जाय, हें देवूळ खंय तरी एक अति सुंदर अशें जावपाक जाय। आनी त्या वातावरणांतल्यान डॉक्टर गणेश भाऊ जो आसा जो आमदार आसा सावड्डे मतदारसंघाचो हेचे कानार जेन्ना बाब सावड्डेकर आसले किंवा स्थानिक लोक जे आसा तेंच्यांनी घालतनी
इमिडिएटली म्हणटशें भावून ट्युरिजमाच्या अंतर्गत तशेंच स्थानीक लोकांच्या सहकार्यान पयन पय एक करून हें देवूळ जें आसा तुमी फाटल्यान हें देवूळ पळयतात, हें दत्त महाराजाचें देवूळ जें आसा दत्त आनीक इतलें सुंदर जाल्लें आसा, इतलें हेका लूक मेळ्ळें आसा आनीक एक वातावरण ह्या दत्तवाडीचें एक आगळें वेगळें जाल्लें आसा. मुखारल्यान एक तळी आसा आनी अशा स्वरुपाचें हें बांदलेलें हें देवूळ जें आसा तें आयच्यान ज्यो विधी आसा त्यो आयच्यान विधी ज्यो आसा त्यो पूर्ण जाल्ले आसा, सुरू जाल्ले आसा आनीक 20 तारखेक हांगा लोकार्पण जें आसा किंवा तेजे जो कलश प्रतिश्ठापना सोहळा, मूर्ती प्रतिश्ठापना सोहळा अशे अनेक कार्यक्रम जे आसा विधीनुसार ह्या बडजेच्या मार्फत सुरू जाल्ले आसा. आनीक ह्या लोकांचें एक स्वप्न आसलें की हें देवूळ जावपाक जाय आनी हें देवूळ जाले नंतर खंय तरी ह्या गांवाक एक वेगळें येतलें. कारण दत्त महाराज म्हणले नंतर दत्तात्रयाचें हांगा एक अस्तित्व आसा. हेजे पयलींक जे झाडापणाक पादुका पुजन जाता आनी पादुकेच्या स्वरुपान दत्त महाराजाचें खरें स्वरूप हांगा येयलें आनीक तेजे नंतर लाकडी देवूळ आनीक आतां जर पळयत 2025 हे भाऊच्या स्वरुपान म्हणजे भाऊच्या प्रयत्नान हांगा देवूळ उबी जाल्लें आसा दत्त महाराजाचें. म्हणटे अशें सुंदर अशें देवूळ जें आसा तें लोकां खातीर आयज लोकार्पणाक वयता आनी आयच्यान जी विधी जी आसा ती 20 तारीख म्हळ्यार सगळी विधी आनीक देवळाची पुनः प्रतिश्ठापना सोहळा जो आसा तो पूर्ण जाल्लो वयतलो. इन गुवाहाटी उदय देयकर सावर्डे.